माझें नाव प्रदीप दुरी। सध्या आमी आतां आहा पळय तो जागो ओलवाडो हो आहा। सो हांगासर तुमी पळोवंक शकता की हो जो ब्रिज आहा म्हणजे साको ऑलमोस्ट साकोच तो बारीकसो पयलीं म्हाका दिसता ऑलमोस्ट ताका 40-50 वर्सां तरी जाला आसतली। तो आतां तो डॅमेज जाल्लो आहा आनी रस्तो भितर गेल्लो आहा। सो जेन्ना आमकां न्यूज कळ्ळी की बाबा अशें अशें जाला की प्रॉब्लम जाला तेन्ना आमी रोखडेच सरपंचाक, डेप्युटी सरपंचाक, मागीर झेडपीक, आमदाराक सुद्दां आमी फोन करून सांगले की बाबा असो असो इशू जाला म्हणून। तेंच्यांनी रोखडेच बॅरिकेड तेंच्यांनी खंयच्यान अरेंज करून हांगासर आमकां स्थानिकां खातीर तेंच्यांनी काडून दिले की जेणे करून जप करून कोण कितें एक्सिडेंट बी जावचो न्हू म्हणून कळ्ळें। सो आतां आयज पासून म्हाका दिसता तेंच्यांनी कामूय स्टार्ट केलां PWDन। कन्सर्न आमदारान म्हाका दिसता तांकां फॉलोअप करून मागीर तेंच्यांनी आयज जितले जावपाचें आहा पळय तेंच्यांनी ते काडून दवरला। आतां मे बी फाल्यांच्यान ते कॉन्क्रिटाचें काम मे बी स्टार्ट करतले। सो हांव मागता आमदार आमच्या आनी पंचायती कडेन मागता, झेडपी कडेन मागता की तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन हे करून दिवचो आनी जेणे करून हांगासरले लोक वयता पळय तांकां मातशें बरें जातलें म्हणून। हे हो ओलवाडो म्हणटा आनी हेज्या फुडलो मयकावडा हांगासरल्यान फूल रोड हो इंडस्ट्रीक वयता सारको कळ्ळें। नमस्कार, हांव संदीप बांदोडकर, जिल्हा पंचायत मेंबर रेज मागूस। हांगासर आमी आसा आयज सद्या मयकावाडो आनी ओलवाडो। एक 4-5 दीस पयलीं हो जो साको आसलो हो भितर गेलो आनी भितर गेल्ल्या कारणान हो एक वणो कसो पडलो। रोखडेच आमचे स्थायीक लोक आसा तेणी म्हाका फोन केलो, पंचायतीक फोन केलो आनी सगळ्यांक फोन केलो। आनी जे फोन करिना फुडें हांवें रोखडोच आमचो आमदार आसा आमदाराकूय सांगलें की अशें अशें जाल्लें हांगासर आसा, हो साकोन मोडलेलो आसा आनी कोणूय केन्नाय कोणाक कितें जावंक शकता तेन्ना इमिजिएटली हेजेर एक्शन घेवपाक जाय म्हणून। आमदारान रोखडेच PWDक आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां रोखडेच हांगासर धाडले आनी हे जाले 4-5 दीस जाले हे घटनेक घडल्यार आनी रोखडेच इमिजिएटली तेणीन ते आपले एक्शन घेवन आपले PWDक आनी हांगा कॉन्ट्रॅक्टराक धाडलो आनी तेंचे बरोबर हांवूय येयलो, हें इन्स्पेक्शन केलें आनी सगळें पळोवन गेले आनी तांकां सांगलें कित्याक तेचो आयतार आसलेल्या कारणान ते काम करूंक स्टार्ट मेळना जालें। पूण तेणी सांगलें सोमारच्यान काम स्टार्ट करता म्हणून आनी सोमारच्यान हांगासर काम स्टार्ट जालें आनी तांकां सांगलें बेगीनच्या बेगीन करून दिवचें म्हणून। पूण अशें कळोन येता कोण तरी हांगासरली स्थायीकूच ना, कोण तरी हांगासर येता आनी मिडिया कडेन उलयता की सांगता कितें पंचायतीत कांय करिना जावं झेडपी कांय करिना, आमदार कांय करिना, फक्त वोटिंगा टायमार येता अशें म्हणून। पूण आमी इमिजिएटली तुका सांग आमची पंचायत पिलेन पंचायत आसा ही सदांच एक्टीव पंचायत आसा। केन्नाय खंयच्या लोकांक कसलीय गरज आसा सदांच एक पावल फुडें आसता आनी त्या फुडें हितून आमी काम करीत आसता। जावं ती पंचायत जावं जिल्हा पंचायत म्हणून जावं आमचो MLA केदार नायक हो सुद्दां सदांच एक्टीव आसा आनी सदांच लोकां खातीर लोकांच्या सदांच उपलब्ध आसता आनी लोकां खातीर काम करीत आसता। जेन्ना हें कळ्ळें इमिजिएटली हे एक्शन घेवन हें काम सुद्दां स्टार्ट केलें। पूण तशेंच कोण तरी येयलो आयज आनी म्हाका दिसता तेणें कोणें तरी प्रेस घेतल्यान सांगता की हे आपूण काम करता आनी कितें दाखोवंक सोदता। पूण हें काम आमचे आमदार करता, आमदाराच्या सपोर्टान हें बेगीनच्या रोखडीच एक्शन जावन हें काम चल्लें आसा आनी अशीच जी फुडली सुद्दां आनी कितें फुडें सुद्दां साको वतत गेल्लो तें सुद्दां तेणें दाखयल्लें आसा, तें सुद्दां काम हांगासर जातलें। कोणेच हेजी मायलेज घेवपाचे प्रयत्न करचे न्हू। हेजो मायलेज सदांच वयता तो तुमची विलेज पंचायत जावं आमचो MLA हांकां वयता। हे MLA सगळें काम करीत आसता आनी MLAच्या हितूनूच हे सगळें आमी डेव्हलपमेंट करीत आसता आनी जायत आसा। मोडलो कितें जालें थोडे हे सायडीचे इंडस्ट्री लागीं पडटा, शॉर्टकट पडटा आनी खुबश्यो गाडयो हे सायडीन वयता, हेवी व्हेकलूय वयता जावं उदकाचे टँकरूय हे सायडीन वयता। हो म्हाका दिसता चडांत चड म्हाका दिसता 50-60 वर्सां पयलींचो हो व्हाळ आनी कांय कळना। हे सरयो बी आहल्यो त्यो सगळ्यो हें जाल्ल्यो आसा आनी ते पोंदच्यान सुद्दां कांय कळना आनी ते नेटान पावसानूय मातशें हें जाल्ल्या उपरांत हो भितर गेलो। कामाचो स्टेटस कितें ऑलरेडी काम स्टार्ट केल्लें आसा। तो कॉस्ट म्हाका खबर ना, पूण ऑलरेडी तांणी काम स्टार्ट केल्लें आसा कित्याक ही एमर्जन्सी ही एमर्जन्सी आसल्या कारणान हें रोखडेंच काम MLAन कोणाक तरी कॉन्ट्रॅक्टराक धाडून कितें करून रोखडेंच हें काम स्टार्ट करपाक लायिल्लें आसा आनी हेजें काम चालू आसा। हे 2-3 दिसां भितर काम सोंपतलें। सर हांव जयेंद्र नायक, मयकावडा पिलन रावपी। आयज हे रोड जो बंद जाले हाका जाले एक 4-5 दीस, पण आयज पर्यंत आमची इतली कामां फास्ट आसता की कितें जालें की आमी पंचायत मेंबर किंवा पंचायत आमचे ZP मेंबर सरपंच हांकां रोखडे सांगता
आनी जाय त्या टायमार आमची बरीच कामां ते सांगल्या प्रमाणे रोखडे करता. तशेंच आयज सुद्दां हें काम करतना पयलीं बॅरिकेड घातल्या, सराकूय यांच्यानी सांगल्या, परत 2 दीस रावले, मदीं हॉलिडे येयली आनी समतेच आज पासून तेंच्यांनी काम चालू केल्या. हे लोकूय खूश आसा आनी हांव मागता तेंच्या कडेन केदार भाई आमचो जेडपी संदीप भाई तेंच्यांनी सडांचो बेगीन तयार करून दिवपाची आनी आमचे उपकार मानपाचे. तुम्ही हांगाचे न्हू, हय. हांगा लोक कितें म्हणटा की हांगा कामां जायना आमदार ना, ZP कामां. तुमचे कितें ना कामां झेडपी भरपूर लोक फक्त काम दिवपा येवपा जाय. हांव जाल्यार आज पर्यंत केन्ना काम दिला खंयचें जावं ना असो केन्नाच ना. आमी आतां कितलीशीं कामां केल्या. आमी जवळ आतां पंचायत हे आमचे मेंबर आसा संदीप किंवा अजय म्हण किंवा आमचो केदार नायक आनी केन्नाय वच. आतां केदारा कडेन हांव सुद्दां ऑलरेडी ना म्हटल्यार 2 वर्सांक 4-5 कामां करून घेतल्या. स्लो आसता कामां पण आपूण वचून करून घेवंक जाय. हे कितें एकदां वयता आनी मागीर बंद जाता, मागीर कशी जातली कामां. हांवें स्वता कामां करून घेतल्या जी जायना. 1-2-3 बायलां बी आसली, म्हाका दिसता 10-20 वर्सां ती कसली जायत नासली ती वचून येताली. केदार बाईन इतलें केलां की तें आपूण पळयता बरो आनी केलां. आनी हांगा लोक आयज सकाळीं कोण हांगा आयलो म्हणटा हांगा हे काम कांयच जायना, आमदारूय कांयच करना. ना आमदार फूल सपोर्ट आसा आमकां. हे कोण तरी बेश्टेत कितें नासतना आनी कितें तरी सांगता. हय भरपूर सपोर्ट आमकां. बरें भाई, थँक्यू.